Selina production. तर म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हजो वांटो तुमच्यो वांटो न्हय, उलयता तो सर्वेस्पर. जितलें मळब पृथ्वी परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वांटो तुमच्या वाटां परस उंच आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वोन व्हडती. इसायस प्रवादी आवेसर 55 वोड्यो 8 ते 9. भोवमानेस तेगाचे अधिकारी सोर्गेस सेल्वीच्या दुखेस कुटुंबाचे वांगडी, सोर्गेस पातियोबाब नेविल ग्रेसाचे दुखेस कुटुंबाचे वांगडी, बाब एंटनी बार्बोजा आनी म्हज्या भावा भयणालो. कॉमेडियन सोर्गेस सेल्वीच्या मोरनान आख्खो कोंकणी संवसार दुकान बुडलो आनी रोडलो, रोडटा आनी रोडतूच आसा आजुनूय. जिवीत देवाचें देणें आनी मरण देवाचें आपोवणें. सेल्वीक फकत 48 वर्सां देवान फावो केली. ताच्या मरणान म्हज्याय काळजाक बाले थोपले, ताजेर बेगीन मरण आयलें म्हूण. तो म्हज्या कुटुंबाचो एकदमूच चड आनी व्हड आवडटो कॉमेडियन. पूण ह्या थोड्या वर्सांनी ताणें देवान दिल्लें कॉमेडियनाचें देणें वापरून सगल्यांक खुशाल आनी दादोशी केली. पूण देवाच्या हिशोबा प्रमाणे म्हाका दिसता देवान दिल्लें कार्य सेल्वीन पूर्णपणी यशस्वी जावन सोंपाडलें हातून दुबावूच ना. ताणें भुरग्यांक, तरणाट्यांक आनी म्हाताऱ्यांक आपल्या सोंगांतल्यान खेरीत संतोश दिलो, तोवूय बी मोरो पुरयान. ताजे कुटुंबा वाटेन चिंतलें तर ताजे गोरकांनी गोरकार आनी दोगूय पुतांक बापूय आनी कांय वर्सां मेळोंक जाय आसली. पूण देवाची येवजण सदांच वेगळी आनी वेचित्र आसता, ती आमकां समजना. सोर्गेस कॉमेडियन सेल्वी गोंयच्या कोंकणी पालकाचें खेरीत मोल करूंकूच जावचें ना तसलें एक व्हड द्यामंतीचें तीक. तो एक वेगळोच महान पयल्या वर्गाचो विनोदी कलाकार वो कॉमेडियन. ताका कोणाकूच सोर करूंक जायना, ताणें कोणाची नक्कल मारूंक ना. आपलेच वस्तोगी ताणें ताका एक बरोच उंच चड उंच कॉमेडी कोंकणी कॉमेडी म्हळ्यार खेरीतूच जागो तयार करून दवरलो. आमकां हांसोवंक ताणें आपल्याकूच पालकार रितो करून सगल्या तियाल पोनेराची काळजां जिखोवन घेतली. तो खूब सादो मनीस, मिजाशीन भोंवंक ना. कोंकणी पालकाचे इतिहासींत भुरग्यांचे आवडीचो सेल्वी जावन आसा पयलो आनी वयलो कॉमेडियन. हांव दुबाय आसतना गोंयचो तियात्र दुबाय येता म्हूण आयकल्यार म्हज्या भुरग्यांचो पयलो प्रश्न सेल्वी आसा. तियात्र सोंपताच म्हजी भुरगीं ताका परबीं दिवंक भेटोवंक वेतालीं. ताका पोरशी मेळोन भुरगीं खुशाल जातालीं आनी सेल्वी खुशाल जातालो. सेल्वी सगल्या भुरग्यांचो चड मोगाचो, आवडीचो आनी अपुरबायेचो आसलो, एक खरो लेजंड. सेल्वीक पालकार पळयताच म्हाका एक वेगळी उर्बा येवन ताज्या तोंडाकूच पळोवन हांसो सुट्टालो. ताजी कॉमेडी करपाची पद्दत वेगळीच आनी खऱ्यांनीच वेगळीच आसली. हांव सेल्वी जिवो आसतना ताजे 8 दीस तियात्राक एकदम चड हांसलो ह्या सिजनाक. तियात्र सोमतोच ताका शाबासकी दिवंक बऱ्या तियात्राची हांव ताका मेळूंक ग्रीन रुमान गेलो. तेन्ना हांवें ताका सांगलेलें, बरो करून राव सेल्वी, जिवाची काळजी घे, कोवीड आजून काबार जावंक ना. ते उपरांत तो दुयेंत जावन जीएमसींत आसलो तेन्ना हांव ताका भेटोंक गेल्लो जुलयाचे 18वेर ताजी खबर घेवंक. हांवें चिंतूंक ना सेल्वी मरत म्हूण आनी ती आमची निमाणी भेट जायत म्हूण. देवा कारगां हांव सेवी जिवो आसतना हॉस्पिटलांत ताजे खबरेक पावलो म्हूण. सेल्वीचें एक किरितूच व्हडपण आनी कालतिकाय म्हळ्यार तो इतलो व्हडलो कॉमेडियन जावनूच केन्नाच माताल्या वो टायटला फाटल्यान धांवूंक ना, तो मागोवंक ना, वो ताका मेळोवंक ना, वो ताका आमी दिवंक ना. ताका लागून तो निराशी जावंक ना. गुप्ती सादेपणान आपलें काम करीत रावलो मोरोसूर. हें ताज्या कडल्यान आमकां शिकोवंक गरज, आपणावंक गरज. जोकीम बाब फलेरो म्हाका सांगतालो की ताज्या तियात्रांत सेल्वी नाचला तेन्ना जर थोडे पावटी तियात्राक लोक जायना तर सेल्वी आपले पयशे वो शेर घेनासलो. हिवूय सेल्वीची एक बरी शिकवण आनी देख आमकां. हांव 1996 वर्सा सावन सेल्वीक वळखता. जॉन the सिल्वाच्या वेल तियात्राक तो दुबाय आयलोलो तेन्ना तो तरनो कॉमेडियन. उर्दू भाशेन एक म्हणणी आसा, कला को रुलाया कलाकार के मौत ने, कला को रुलाया कलाकार के मौत ने. अशेंच कोंकणी माचयेचे कॉमेडी कलाक रडयली कॉमेडी कलाकार सेल्वीच्या मरणान. अशेंच कोंकणी माचयेचे कॉमेडी कलाक रडयली कॉमेडी कलाकार सेल्वीच्या मरणान. देवान सेल्वीच्या आत्म्याक सर्गीचें राज फावो करूंक मागतना ताच्या दुखवस कुटुंबाक बळ आनी कुरपा दी म्हूण मागता. हें दूख, हें व्हड दूख सोंसून व्हरूंक सेल्वी सदांच उमर उरतलो, उरोंक फावो सदांकाल. सेल्वीक सासणाक जीव ओडतलो आपल्या मोलादीक वावरा वरवीं जो ताणें केलो कालतिकायेन मोरोसूर. सेल्वीचें जिवीत एक प्रेरणा, उत्तेजन नवे पिळगेक, नवी कॉमेडियनाक. सेल्वी जावन आसा असलें कोंकणी पालकाचें नखेत्र जें दिसाचें पुर्यान आपलो पोड दाखयता तसलें. मोगाल दुयाल देवाक सेल्वीच्या बऱ्या जिवितान आनी बऱ्या कॉमेडी देण्या आनी बऱ्या मरणा खातीर आर्गां दिवन दिनवासता. जावं देवाची खुशी, देवा तुजें नांव व्हड जावं. देव बरें करूं फिलीप बाब.